मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या गवळीक वर्साक आमच्या बिस्व साहेबान फॉर दिस पास्टरल इयर ही हॅज चोजन द थीम स्टे विथ अस, आमचेशी राव. आता ही उतरां घेतल्यांत आमच्या शुभ वर्तमानांतली ल्यूक चॅप्टर 24 वर्सेस 29. आमचेशी राव तर सांज जायत आयली आनी दीस धारीर पडचो जालो. अशें म्हणून एमाउसाचे वाटेर आसलेल्या दोगा शिसांनी जेजूक आपल्या घरांत आमंत्रण केलो. आपणा बरोबर वाट चलून आयला आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ दिला तो जेजू म्हूण ते नकळो आसले. इस्रायलाक सोडयतलो म्हूण ताणें जेजूचेर विस्वास दवरलेलो आनी ताचो फाटलाव केलोलो. जेजू मेल्या उपरांत सगळें सोंपलें म्हूण समजून ते दुखांत पडलोले आनी निराशी जाल्ले. पूण जिवन जेजू तांचे बरोबर चलता, तांची निर्शेल्लीं काळजां बोरवाश्यान भरता आनी आपूण खऱ्यांनीच जिवो आसा म्हूण तांकां खात्री दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो भाग जो आतांच हांवें वाचला तो जावन आसा एक ल्हानसो भाग प्रस्तावनाचो, अ स्मॉल पार्ट ऑफ द इंट्रोडक्शन ऑफ द पास्टरल लेटर गवळीक चीट 2021-2022. आता एमाउसाचे वाटेर हो एपिसोड ल्यूक चॅप्टर 24 वर्सेस 13 to 35 ह्या वळींनी ह्या एपिसोडान जेजूचो खाशेलो अणभव ह्या दोग जाण शिसांक मेळटा. आनी हे एमाउसाचे वाटेर ही जी घडणी घडली हाचेर नियाळ करूंक आमी 4 मुद्द्यांचेर नियाळ करतल्या. पयलो मुद्दो म्हणल्यार जेजू दोगां शिसां सांगाता चलता. Jesus walks along with the 2 disciples. Verses 13 to 16. दुसरो मुद्दो म्हणटा तो शीस कितें उलयताले ते जेजूक सांगतात. Verses 17 to 24. They describe to Jesus what they were discussing. तिसरो मुद्दो जेजू तांकां शिकयता मेसियासान कित्याक कोश्ट आनी मरण सोसूंक फावो. Why is the Messiah, our King, our Savior, Jesus Christ, why does he have to suffer? कित्याक लागून ताका कोश्ट सोसूंक पडटा हाचेर हो नियाळ. जेजूच तांकां सांगता कित्याक तो. चवथो मुद्दो एमाउसाचे वाटेर जेजू शिसांक आपणाचीच ओळख दिता. वर्सेस 28 to 32. आपणाची ओळख तो तांकां दिता हुंड्याचे मोडणे वरवीं. जेजू ह्या दोग जाण शिसांक आपली ओळख दिता, आपलो खाशेलो अणभव, his personal experience through the breaking of the bread and through the breaking of the word. ह्या दोनूय भागां वरवीं, ह्या दोनूय मोडणे वरवीं आपलो अणभव तो त्या शिसांक वांटा आनी हे शीस जावंक पावतात ताचे गोवाय. दे बिकम हिज विटनेसीस. आनी आयज जेजू आमकां सगल्यांक उलो मारता आपणाचे गोवाय जावं. आनी हे गोवाय तर आमी जातोल्या जाल्यार आमकां जेजूचो खाशेलो अणभव घेवंक भोव गरजेचें. We cannot give to others what we have not received, and hence we need to experience Jesus first in order to give him to others. तर आमचो नियाळ ह्या घडणेचेर फुडें व्हरूया. पयलेच वाटेर एमाउसाचे वाटेर जेजू दोगां शिसां सांगाता चलता. त्याच दिसा दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमाउस नांवाच्या ग्रामांत वेताले. 11 kilometers far
एमाउस द नेम ऑफ द प्लेस. हांगासर हे शीस वेतात. जेरुजाल्याक तावन ते थंयसर वेतात, कित्याक ते जेरुजाल्यान तांच्यान रावूंक जावंक ना. जेरुजालेम हांगासर हे शाराचे भायर गोलगोथा सुवातेर जें तांच्यांनी पळयलें, जें मरण जेजूचें खुर्साचेर तांच्यांनी अणभवलें, तें तांच्यांनी थंयसर हे घडणे उपरांत रावूंक जावंक ना. जायते फावटी आमच्यान रावूंक जायना जंय आमची घरचीं कोण मरून गेल्यांत. त्या रुमानूच भितर सोतूच आमकां कसले ताचे उगडास येतात आनी आमी रडूंक पावता. तर हे शीस जेरुजाल्याक आनीक रावूंक सोदिनासले, पूण थंयसरले थोडे दीस पयस वचूंक सोदताले आनी एमाउसाचे वाटेर ते आसले. आयतार आसलो तो, इट वॉज अ संडे, आनी दोग शीस जेरुजालेम तावन एमाउसाक वेतात. आतां हे दोगूय जाण निराशी, कित्याक कोण आमकां सोडयतलो? हो जेजू म्हणटा तो, जो आमकां सोडोवचो आसलो, आतां तोच मेला. आमकां कोण सोडयतलो? हू वील सेव अस? दीस वॉज द क्वेश्चन दॅट वॉज बगिंग देम. आनी असले हे परिस्थितीन स्वतांचे परी गजाली कोत्ताले ते. दे वर डिस्कसिंग अमंग देमसेल्फ. गजाली कोत्ताले कित्या विशीं? ते एकामेका लागीं उलोवन चर्चा करताले. कित्या विशीं? वॉट वर दे डिस्कसिंग? जेजूचेर फॉर्मोण. दे अरेस्टेड जीजस. जेजूचे कोश्ट आनी जेजूचे मरण हाचे विशीं तांची भासाभास चालूच आसली. आनी वाटेर आसतना आतां तांचो सोडवणदार मेलो म्हणटूच कितें जातलें तांचें, हो प्रश्न तांच्या मनान. जेजू आपल्या पुनर्जीवनपणाचो तांकां ठाव दिवंक सोदता. ते फकत खबर कोत्ताले जेजूच्या कोश्टांची, जेजूच्या मरणाची, पूण जेजू तांकां आपल्या पुनर्जीवनपणाची खबर सांगूंक सोदता. खुद जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. जेजू तांच्या सांगाता चलतालो. घोडे हांच्यांनी ते नोटीस करूंक ना. जेजू तांचे सांगाता आसलो, बरोबर चलतालो. बट दे डिड नॉट नोटीस बिकॉज दे वर टू बिजी इन देयर ओन सॉरो. निराशीपणान, कोश्टान, आपणाचेच दुखीन, आपणाच्याच टेन्शनांनी ते इतले गुल जाल्ले की हो ओन ओळखी मनीस तांचे सांगाता चलता म्हूण तांच्यांनी लक्ष धरूंक ना. आनी हो जेजू तांच्या सांगाता चलतालो आनी तांकां सांगात दितालो. स्पर्जन हो एक इंग्लीश बॅप्टिस्ट प्रिचर. चार्ल्स हेडन स्पर्जन. आतां हो मनीस, हो व्हड फांकी प्रिचर, हो उद्गारलो, when two saints are talking together, Jesus is very likely to come and make the third one in company. Talk of him and you will soon talk with him. ही उतरां ह्या व्हड प्रिचराची. You talk of him and you will soon talk to him. जेजू विशीं हे शीस उलयताले आनी तेन्नाच जेजू तांकां सांगात करता आनी जेजू तांच्या वांगडा चलता आनी जेजू तांचे मुखार हाजीर आसा. So they were talking about Jesus and immediately they are talking and walking with Jesus. आनी असलोच अणभव आमकां सगल्यांक आमी मागूंक फावो. जेन्ना आमी कोश्टान आसां, जेन्ना आमी दुखान आसां, जेन्ना आमचेर दुयेंस येता, when we are suffering with any sickness, when there are problems in our life, कोणाचो आमी पयलो उगडास कोत्ता? थोड्यांचे कॉन्टॅक्ट लिस्टाचेर दोतोरांची नांवां सुबेज. कितलेच दोतोर. हाडांचो एक दोतोर, किडनीक कितें जालें तो एक दोतोर, कितें तरी कुडी वाटेन कितें एलर्जी जाली तो एक स्किन स्पेशलिस्ट, मागीर एक ENT. सगल्यांची नांवां कॉन्टॅक्टाचेर. डॉक्टर 1, 2, 3, 4, 100 डॉक्टर्स. पूण ह्या सगल्या दोतोरांचो उगडास काडचे पयलीं आमचो व्हडांतलो व्हड वैज जेजू हाचो आमी उगडास काडटा काय? डू वी रिमेंबर जीसस बिफोर ऑल दीज डॉक्टर्स? इज द क्वेश्चन दॅट वी नीड टू आस्क आवरसेल्फ. दुसरो मुद्दो जो आमी नियाळ करूंक वेता तो म्हणल्यार शीस कितें उलयताले ते जेजूक सांगतात.
आतां वाटेर चलतना एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो जेजू तांकां विचारता. ही इज आस्किंग देम वॉट आर यू डिस्कसींग अबाउट. म्हणल्यार जेजू तांचे सांगाता चलतालो. दे डी नॉट नो अबाउट इट. आनी आतां जेजू तांचे लागीं विचारता, क्लॅरिफाय करता, कितें उलयतात तुमी, गुजू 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 करून तुमी तो घुस्पलोली तुमची चिंतना, निराशी जाल्ली तुमची तोंडां, कितें उलयतात तुमी, वॉट आर यू स्पिकींग अबाउट. जेजू टॉपीक स्टार्ट करता होच प्रश्न विचारून. आतां तांची परिस्थिती पळोवन कळटालें की ते निराशी जाल्ले. सो जीजस न्यू दॅट दे वर सॅड. जेजू जाणा आसलो ते कितें उलयताले. जेजू जाणा आसलो तांकां कितें खबर आसली आनी कितें खबर नासली. ही न्यू इट ऑल. पूण ताका जाय आसलोलें तांच्यांनी ताका विचारलोलें. तर जेरुजाल्यांत ह्या दिसांनी कितें घडलां ताची खबर नासलो तूं एकलोच हांगा यात्रेकार कितें, अशें ते शीस ताका विचारतात जेन्ना हो प्रश्न जेजू तांचे मुखार मांडटा. आनी जेजू आपणाच भितर घोडे आसला आसतलो. ही मस्ट हॅव लाफ्ड इन हिज मायंड बाय लिसनींग टू देयर क्वेश्चन. कित्याक तो एकलोच जो नकळो आसलो तो न्हय, पूण तोच तो जाची खबर ते करतात. आनी ह्याच खातीर जेजू जाणा जावन तांचे लागीं विचारता. आनी तो जाणा ती कितें चिंतात ते, पूण तांकां जाय ताका जाय तांच्यांनी आपलीं काळजां उगडलोलीं. कितें घडलां अशें जेजू तांकां विचारता. ताचे उपरांत जेजूक सगळें थावें आसलें, पूण ताका जाय आसलोलें त्या दोगांयनी आपलीं काळजां उगडलोलीं. देर वॉज व्हॅल्यू इन वॉट दे वूड से टू जीजस. नाजारेतकारा जेजू विशीं घडलां तें हें अशें ते उद्गारतात. नाव दे आर टेलिंग जीजस अबाउट वॉट दे वर स्पीकिंग. कितें उलयतात ते जेजू विशीं डिस्क्रिप्शन दितात. ते आतां जेजू म्हणटा तो कोण हाची खबर ते जे कोत्ताले, हो जेजू कोण तो ते जेजूकूच सांगतात. ताचें नांव, तो खंयचो, नाजारेतचो. तो एक प्रवादी. ही वॉज अ प्रॉफिट. ताच्यो व्हड कोरण्यो आनी ताचीं उतरां जी तांकां मानवतालीं. दे वर इन लव विथ जीजसीस प्रेझन्स, जीजसीस वर्क्स, जीजसीस डीड्स, जेजूचीं उतरां. आनी असल्या वेळार तांचे कडसून जेजू काडून व्हेलो, ताका खुर्सार खेळायलो. तो इस्रायलाक सोडोवचो आसलो. आनी दुसऱ्यांनी तांकां सांगलोलें की जेजू मरणांतलो जिवंत जाता. तर ही उतरां, ही सगळें डिस्क्रिप्शन तांच्यांनी जेजू विशीं ह्या अनवळखी स्ट्रेंजराक सांगूंक लागले ते. आनी ही सगळी डिस्क्रिप्शन जेजू आयकोता. आतां बरे भशेन आयकोता. तो आपणाच विशीं ते सांगतात म्हूण तो जाणा आनी तो आयकोता. ही इज लिसनींग टू देम. तो होच म्हूण आमी रावताले. फुडें ते सांगतात, वी वर वेटिंग दॅट ही वूड बी द वन हू वूड सेव अस. आनी आतां निराशी जाल्ले ते, कित्याक हो जो जाका ते रावताले तो मेलो. ही इज नो लॉंगर विथ देम. नाव हू वील सेव देम इज द क्वेश्चन दॅट दे आस्क. निर्शोलले कित्याक ते रावताले तें घडूंक ना आनी जेजू मेलो. जेजू तांकां दाखोवंक सोदता की तांचो बोरवासो तांच्यांनी ताच्या पुनर्जिवनपणाचेर दवरूंक फावो. नॉट ऑन एनीथींग एल्स बट ऑन हीज resurrection, his new life. They ought to keep their faith, their hope in the risen Lord. This is what Jesus is trying to show to them. तांचे मुखार तो मांडटा सवकासायेन. आपणाचीच वळख तो तांकां दिता. आमच्या भितरल्या कांय बायलांनी आमकां घाबरायलीं. ते आतां सांगतात जेजूक की आमचे मदलीं थोडीं जाणां बायलो जीं गेलोलीं तीं बरींच भियेल्लीं. बरींच तांच्यांनी आमकां कन्फ्यूज केले, कित्याक तीं फोंडाशी गेलीं आनी तांकां देवदूत मेळ्ळो, पूण कोण जेजू आसलो ती तांकां दिश्टी पडूंक ना. दे डी नॉट सी जीजस इन द टूम. म्हणल्यार कशें आमी शुअर म्हणूंक जाता जेजू जिवंत जाला, हें तांच्या मनान घुंवतालें. दुसरें म्हणल्यार हे अपोस्ल भेटले तांकां. जेजूक हे सोदेक गेले,
पेद्रू आनी जुआंव, पूण तांकांय जेजू मेळ्ळो ना, पूण रिकामो फोण मेळ्ळो. आतां ही सगळी घडण्यो तांकां तांचो भावार्थ, तांचो बोरवासो घुस्पल्लो कसो आसलो. आनी असल्या वेळार हो जेजू तांकां मेळटा. जेजू तांचे बाराबर चलता आनी ते जेजूशी उलयतात, पूण ते नकळत की आपूण जेजूशी उलयतात. जेजू तांचे कडसून जाणा जावंक सोदतालो आनी आयज आमचे कडसूनूय जाणा जावंक सोदता. आमच्या स्वताच्या दोळ्यांनी पळयल्या शिवाय आमच्यान भावार्थ दवरूंक जाता काय? आमकां सगल्यांक प्रूफ जाय. वी ऑल नीड प्रूफ फॉर एनीथींग in order to have faith or to believe or to trust in anyone. पूण जेजू आमचे लागीं विचारता, आमचे लागीं तो मागता, believe in what you do not see also, because it is I who tell you. हांव तुमचे लागीं उलयतां, हांव तुमचो सोडवणणार, तुमचो सोमी हांव उलयतां आनी तुमी सोत मानूंक जाय. बिलीव इन मी म्हणटा जेजू. त्याच खातीर जेजू तोमासाक म्हणटा, जेन्ना तोमास जेजूक विचारता तेन्ना तोमासाक जेजू सांगता, ब्लेसेड आर दोज हू हॅव नॉट सीन अँड येट बिलीव्ड. Thomas, you have seen me and you have believed, but blessed are those who have not seen and yet believed. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जावन आसा तीं जीं जांच्यांनी जेजूक रूप जेन्ना तो ह्या संवसारांत जियेलो तेन्ना पळोवंक ना, पूण आमी सुभागी, कित्याक आमी पळय नासतना ताचेर भावार्थ दवरता. आनी होच भावार्थ आयज आमकां जेजू थिरावंक आपयता. ही इज कॉलिंग अस टू स्ट्रेंथन दीस फेथ. तिसरो मुद्दो जो आमी नियाळ करता तो म्हणल्यार जेजू तांकां शिकयता मेसियासान कित्याक कोश्ट मरण सोसूंक फावो. वाय डज द मेसाया, द ग्रेट किंग, आर सेवियर, वाय डज ही हॅव टू सफर? कित्याक लागून ताणें कोश्ट सोसूंक जाय? हो प्रश्न जेजू तांचे मुखार मांडटा. तो तांकां सांगता वाय द मेसाया, कित्याक हो मेसियास ताणें कोश्ट सोसूंक जाय आसले. स्क्रिप्चर तांचे मुखार तो उगडापो कोत्ता. ही इज एक्सपाउंडिंग द स्क्रिप्चर्स टू देम. तांचे मुखार देवाचें उतर तो मोडटा, देवाच्या उतराची मोडणी. तांच्यांनी सोत मानूंक जाय आसलोलें, कित्याक प्रवाद्यांनी सगली ही शिकवण दिलोली. प्रवाद्यांनी सगल्यांनी सांगलोलें की अशें अशें जावचें आसा, हो मेसियास कोश्ट सोंसचो आसा, ताका खुर्सार मारतले. आनी हे सगल्यो भासावण्यो तांच्यांनी सोत मानूंक जाय आसल्यो, पूण तांच्यांनी सोत मानूंक ना. कित्याक गाय? वाय डीड दे नॉट बिलीव इन दीज प्रॉफेसीज? पयले सुवातेर सादे मनीस आसले ते. दे वर नॉट सम ग्रेट पीपल. फामाद न्हय आसले ते, सादे मनीस. आनी ह्या साद्या मनशांक जेजू आपलो पूर्णपणी आपली ओळख दिवंक सोदता, कित्याक हो जेजू आमचो साद्या मनशांचो सोडवणणार. He is the savior of us simple people. तो व्हड मनशांशींच वचोना, पूण आमकां साद्या मनशांकूय आपणाचो मोग उगडापो कोत्ता. तांचो बोरवासो हाल्लोलो आमी आयकलां ते भाशेन. सुरवातेकूच हांवें सांगलां ते निर्शेलोले, बिकॉज देयर होप्स वर ऑल अपसायड डावन. होप्स आसले की जेजू तांकां सोडयतलो, हो जेजू आतां मेलो, तर ते निर्शेलोले. आनी खुर्साची गरज तांच्यांनी पळोवंक ना. दे डीड नॉट नो द इम्पॉर्टन्स ऑफ सफरींग इन अँड डेथ ऑफ जीसस इन देयर साल्वेशन. तांचे सोडवणेच्या वावरान ओ तांकां सोडोवचे खातीर हो जेजू मरूंक गरज, कोश्ट सोसून मरूंक गरज, हें तांच्यांनी सोजमूंक ना आजून. आनी जायते हे प्रवादी आदल्या कोरारांत आमी पळयल्यार ते जेजूच्या कोश्टा विशीं उलयतात. इजायस प्रवादी, आपूण सफरींग सर्वंट ऑफ आयजाया आमी म्हणटा. हो प्रवादी कश्टवतल्या सेवकाची खबर कोत्ता, आनी हो कश्टवतलो सेवक जेजू. Isaiah chapter 53 verses 3 to 5. He is despised and rejected by men,
a man of sorrows and acquainted with grief, and we hid, as it were, our faces from him. He was despised, and we did not esteem him. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. ताच्या गायांनी आमकां पेकोवणी मेळटा. आमचे खातीर ताणें कोश सोंसले, आपणा खातीर न्हय पूण आमचे खातीर, आमकां सोडोवंक, आनी ताच्या गायांनी आमकां पेकोवणी फावो जाता. जेन्ना आमी कश्टवतात, जेन्ना आमी दुखांत आसां, पिडेंत आसां, आमचें मागणें जावंक जाय, जेजू तुज्या गायांनी म्हाका लिपय, जेजू तुज्या वेंगेंत म्हाका घे. Isaiah chapter 50 verses 5 to 7. आनी एकदा इजायस प्रवादी कश्टवतल्या सेवकाची खबर करून सांगता, The Lord God has opened my ear, and I was not rebellious, nor did I run away. I gave my back to those who struck me, and my cheeks to those who plucked out my beard. I did not hide my face from shame and spitting, for the Lord God will help me, therefore I will not be disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I will not be ashamed. जेजूचे कोश्ट लोजेची खबर जावंक ना जेजूक. आमचे खातीर ताणें कोश्ट सोंसले, पूण ही ताका लॉज न्हय आसली. ओदीक जेजूक ही खुशालकाय कित्याक आमचे खातीर तो खुर्साचेर मेलो. Daniel chapter 9 verse 26. The Messiah shall be cut off, but not for himself, for us. Zechariah chapter 12 verses 10. They will look on me whom they pierced. Yes, they will mourn for him as one mourns for his only son, and grieve for him as one grieves for a firstborn. असले हे कोस्ट जे ह्या मेसायान सोसूंक जाय असले. A Messiah had to suffer all these sufferings for our sake. And out of these sufferings, through these sufferings and pain, through this, ह्या सगळ्या कोश्टा वरवीं जेजू आमकां सोडयता. जेजू आमकां पेकोवणी दिता. जेजू आमची सोडवण करूंक आमकां देवाक लागीं हाडटा. मागीर ह्या एमाउसाचे वाटेर मोइजेसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तो तांकां सांगूंक लागता. ही एक्सपाउंड्स द स्क्रिप्चर टू देम. कित्याक लागून हांवें जेजून कोश सोसूंक जाय, कित्याक लागून जेजून मरूंक जाय, हें सगळें तो तांकां सांगता. प्रवाद्यांच्यो बासावण्यो तांचे मुखार उगडाप्यो कोत्ता. मुखार चवथो मुद्दो आतां आमी नियाळ कोत्तलो, निमाणो मुद्दो, आनी तो म्हणल्यार एमाउसाचे वाटेर जेजू शिसांक आपणाचीच ओळख दिता. जेजू आपणाचीच ओळख तांकां दिता उंड्याचे मोडणे वरवीं. जेजून आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. ही एक्टेड एज दो ही वॉन्टेड टू गो अहेड, पूण तो मुखार वचो नासलो. तो तांचेशी रावंक सोदतालो, पूण ताका नाका आसलें आपूण तांचेर एक वजन कसो जालोलो. He did not want himself to be a burden on them. He wanted it to come from them, the invitation to come from them. जेजू आमच्याय आमंत्रणाक रावता. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या घरांनी, आमच्या इश्ट मित्रां सोबें, आमचे समुदायांत, आमचे फिरगोजेंत जेजू आमकां आमंत्रण दिवंक रावता. He wants us to invite him into our lives, saying, आमचेशी राव. आनी ह्या आमंत्रणाक जेजू तांच्या रावतालो. पूण तांणी पोरांतून म्हणलें, आमचेशी राव, तर सांज जायत आयली आनी दीस दारीर पडचो जालो. आमचेशी राव. Stay with us. They pleaded him, constrained him to stay with them. ते ताका वळखो नासले, तरी पूण तांकां जाय आसलोलें जेजू तांच्या सांगाता रावलोलो.
हे आख्खे वाटेर जेन्ना जेजू तांचे सांगाता चलता ते नकळो आजून मेरेन जेजू म्हणून तो, पूण तो कितें सांगता तो जे भशेन तांणी देवाची उतरांची मोडणी केली हें सगळें तांकां आवडलें. तांची काळजां लासूंक लागलोली. आनी दे एन्जॉयड हीज कंपनी एंड देरफॉर दे आस्क हिम, दे कन्स्ट्रेन हिम टू स्टे विथ हिम. दे प्लीड विथ हिम, आमचेशी तूं राव, दीस दारेर पडला, खूंय म्हूण वेतलोय तूं, आमचेशी राव तूं आयज. आनी जेजू तांचेशी रावूंक वेता. आनी जेन्ना तो तांचेशी रावूंक वेता तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वाचलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. हे शीस निमाणे जेवणाक नासलोले. दे वर नॉट देयर फॉर द लास्ट सपर. ह्या जेजून घडलोल्या संस्कारा विशीं तांकां कसलोच ठाव नासलो. तरी आसतना हो अणभव मेळ्ळ्या उपरांत तांची काळजां उलपलीं आनी तांच्यांनी जेजूक वळखलो. दे वर नॉट देयर फॉर द लास्ट सपर. तांकां ही जेजूची हो उंडो, जेजूची कूड, हो सोरो, जेजूचें रगत, हें म्हज्या उगडासा करात, हें सगळें तांच्यांनी आयकूंक नासलें. पूण तरी आसतना जेन्ना जेजून मेजार बसून तांचे सांगाता हो उंडो मोडलो तेन्ना तांची काळजां उलपलीं. देयर हार्ट्स वर बर्निंग फ्रॉम विदीन. आनी तेन्ना तांच्यांनी जेजूक वळखलो. मॉरिसन हो एक वर्ड फांकी स्क्रिप्चर स्कॉलर अशें एकदां उद्गारलो. It was in no sense a sacramental meal, as we use that word sacrament in our theology. It was a simple supper in a village home of two tired travelers and another one who joins them. Yet it was then in the breaking of the bread and not in any vision of resurrection splendor that they knew that their companion was the Lord. जेजूची वळख तांकां ह्या साद्या जेवणा वरवीं मेळ्ळी. तर दोन वस्तू वरवीं तांकां ही वळख ठावी जाली. पयले सुवातेर उतराची मोडणी, दुसरे सुवातेर उंड्याची मोडणी. दर मिसाचे भेटेंत हे दोन भाग आसात. आमी वांटो घेतात तेन्ना घोडे आतां ऑनलायन मिसांनी वांटो घेतात. ह्या दोनूय भागांनी आमकां जेजूची वळख मेळटा. देवाचें उतर, द लिटर्जी ऑफ द वर्ड, and later on the liturgy of the Eucharist. ह्या दोनूय भागां वरवीं आमकां जेजूचो खाशेलो अणभव मेळटा. पूण ह्या अणभवाचो ठाव आमकां मिसाचे भेटेन मेळटा म्हूण आमकां खात्री आसा काय? डू वी रियलायज दॅट द इम्पॉर्टन्स ऑफ दीस एक्सपिरियन्स दॅट वी रिसीव इन ईच अँड एवरी युकरिस्टीक सेलिब्रेशन? आमकांच विचारुया. लेट अस आस्क आवरसेल्फ, when I go for mass or जेन्ना हांव मिसाचे भेटेन वांटो घेता, कसलो अणभव म्हाका मेळटा काय? हांव लोकांक पळोवंक वेता काय? हांव लोकांनी कितें न्हेसलां तें पळोवंक वेता काय? वो मीस जाल्या उपरांत सगल्या शेजाऱ्यांक, सोयऱ्या दायऱ्यांक, इश्ट मित्रांक मेळूंक मेळटलें म्हूण हांव वेता काय? ओ म्हजी आवय बापूय ओ म्हजी शेमाय शेपाय म्हाका फोर्सान धाडटात म्हूण हांव वेता काय? आनी जेन्ना हांव मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना दर एक मिसाचे भाग जे आसात तातूंत ताची ओळख जेजूची आमकां खरेपणी घेवंक आमी वावुरता काय? वो आमचें मन आनीक खंय आसता? आमी हे सगळे प्रश्न आमकां आयज विचारुया. कित्याक हे दोग शीस तांच्यांनी ह्या उंड्याचे मोडणे वरवीं, उतराचे मोडणे वरवीं जेजूक अणभवलो. तांच्यांनी जेजूक आपणाच्या जिवितान आपयलो. आमचेशी राव जेजू, आमचेय असलेच ओत्रेक जावं दी. जेजू घोडये म्हजे मुखार आसा. जेजू घोडये म्हजे सांगाता वाट चलता. जेजू घोडये म्हजे सांगाता खाता जेता. आनी हो जेजू म्हाका ताचो सांगात दिश्टी पडना काय? त्याच खातीर आमी देवा लागीं मागुया, देवा जेजूचो सांगात ओळखून घेवंक म्हाका दोळे फावो कर. भावार्थाचे हे दोळे म्हाका दी जेजू. आमी हे सोबीत गायन गायता. भावार्थाचे दोळे गायनाचे जेल्यार आनी ह्या गायनान जेन्ना आमी गायता हे भावार्थाचे दोळे आमी जेजू कडेन
देवा लागीं आमी मागूंक गरज. Jesus, Abba Father, give me the eyes of faith to experience and to sense your presence in my life. तुझे आसने म्हज्या जिवितान ओळखून घेवंक म्हाका ह्या भावार्थाचे दोळे दी. आनी पांचवो मुद्दो म्हणल्यार बरी खबर पोरगोट केली तांच्यांनी. Verses 33 to 35. They became his witnesses. त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांचे सांगाता एकटवलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. जेरुसलेमांतले ते निर्शेलोले भायर सरलोले, पूण आतां ते उर्बेन आनी उमेदीन परत जेरुसलेमाक वेता. इतल्या किलोमिटरांची वाट ते चल्लोले निराशी जावन, पूण जेन्ना जेजू तांकां भेटता ताचे उपरांत तांच्यांनी रावूंक जायना. हो क्रिस्ताचो मोग जो तांच्यांनी अणभवलो तो तांकां थार दिना आनी ते वेतात आनी जेजूची पोरगोटणी करूंक आपूण फुडें सरतात. हो जेजूचो अणभव, जिवन जेजूचो अणभव ते वचून वांटूंक सोदतात. आपणा कडेन ही कुशालकाय दवरूंक तांच्यांनी जायना आनी असलीच ही कुशालकाय आमकां दर एकल्याक फावो जाता. पूण ही कुशालकाय आमी आमचेच सोवें दवरता वो आमी ती दुसऱ्या सोवें वांटाव. सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला. वचून ते सांगतात ही बरी खबर. सोमी खरेंच पुनर्जीवन जाला. ही हॅज रिजन इंडीड. पयलो जेजू बायलांक दिश्टी पडलो, पूण देवदूतां वरवीं. जेजू खरेपणी तांकां दिश्टी पडूंक ना. उपरांत आपोस्लांनी पळयलो रिकामो फोंड. आनी आतां हे दोग शीस जेजूक अणभवतात. खाशेलो अणभव उंड्याचे मोडणे वरवीं, उतराचे मोडणे वरवीं. आनी हो तांचो भावार्थ आतां हे घडणे उपरांत अदीक थीर जाता आनी होच भावार्थ ते वचून पोरगोडटात. हे दोग शीस जेजूचो अणभव घेतल्या उपरांत ते ताचे गोवाय जाले. गेल्या वर्सा आमचो विशय जावन आसलो यू बी माय विटनसीस, तुमी म्हजे गोवाय. आनी हे आमी जेजूचे गोवाय जातोल्या जाल्यार आमकां जेजूचो हो अणभव गरजेचो. ह्याच खातीर जेजू लागीं मागुया, जेजू आमचेशी तूं राव. जेजू आमचेशी आमच्या सांगाता तूं वाट चल. जीसस, स्टे विथ अस.